कुडचडे जावपी सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट हाचे वयल्यान थळाव्या लोकांच्यो जायत्यो प्रतिक्रिया येतात। लोकां खातीर हो धोकादायक जाल्ल्याचे थळावे उलयतात। न्हंये कांठार आशिल्ल्या घरांक खंय धोका निर्माण जाला। त्याच प्रमाण गणपती विसर्जन थळां ही दूषित जातली म्हणूनय लोकांनी चिंता उक्तायल्या। सरकाराचो प्रोजेक्ट आशिल्ल्यान हो लोकांच्या माथ्यार खंय मारिल्ल्या भशेन जाला म्हूण लोकांनी खंत उक्तायला। त्याच प्रमाण हो प्लांट दुसरे कडेन व्हरचो अशी मागणी एनजीओ वतीन केली वता। सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जो आसा तो हांगा प्रस्थापित जाता। एक्चुअली प्रॉब्लेम कितें आसा ह्या प्लांटा लागून? हे प्रॉब्लेम आमी पयलीं सावन सांगलें की हांगा जो गणपती विसर्जन सायट आसा आतां तुमकां खबर आसा सगळे टॉयलेटी उदक बिदक हाडटा ते आनी हेतून सोडटले, कळ्ळें? आतां हेतून तुमी गणपती विसर्जन करतले, ही मूर्खपण जालें ना? बरें तें जालें। आतां कितें आसा हांगा सगळें मँग्रोव फॉरेस्ट आसलो, तुकाय खबर आसा, तुवें हांगसोच तुकाय खबर आसा हांगा सगळें मँग्रोव फॉरेस्ट आसलें। तेणी आतां सगळें बुलडोज करून उडयला, अख्खो मँग्रोव फॉरेस्ट काबार केला हांगचो। ओके बरें, आतां आमी लास्ट टायम इन्स्पेक्शन केल्लें, इन्स्पेक्शना आयलो तो रिपोर्ट तेणी तयार केला। आतां तो मनीस तुवें आसलेलो इन्स्पेक्शना टायमार, तुवें पयला थंय मँग्रोव व्हिडिओ आमी काडलेले, मँग्रोव कट जाला, ताका दाखयला पळय मँग्रोव कट जाला, हे पळय हांगा झाडां उडयल्या, हें पळयला रिपोर्ट। आनी आतां जर तूं रिपोर्ट वाचतलो, रिपोर्टां बरयलां हांगा मँग्रोव नासलेले, बेश्टी लेवलिंग केला, मँग्रोव कट जालें ना, अपरूटिंग केलें ना, असलो रिपोर्ट दिला। सो आमी कितें केलें, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्टांचे तेंगे ऑफिसर आसा पळय तांकां सगळें हें केलें, कळ्ळें? तांकां आतां बरोवन धाडला आमी आनी फोटोजूय धाडले पयलींचे की बाबा हांगा मँग्रोव जाल्ले रिपोर्ट रेक्टिफाय करा म्हणून। तो रिपोर्ट चुकी कित्याक दिली त्या ऑफिसरांनी? जेन्ना पळय आदी तुमी बोवाळ करतात तेन्नाच खंय तरी एक्ट जाता हांगा डिपार्टमेंट आसा। अशें दिसना तुका की मुद्दम हो जो प्लांट जो आसा तो लोकांच्या माथ्यार मारता म्हणून सरकार? पळय तांकां जर गव्हर्मेंटा जर प्लांट हाडपा जाय न्ही, आमी सांगलां हांगच्यान एक 200-300 मिटर तरी मुखार व्हरा, नाल्यार त्या सायडीच्यान व्हरा, दुसरे कडेन एक्वायर करा। तुमकां न्हंयच्या सायडीच्यान कित्याक जाय? आनी एक आमकां कितें कळ्ळें जाणा, हे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा पळय थोडे जे सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे, ते कितें करपाक सोदता, जशें उदका लेवल वाडलें न्ही, तुमकां खबर आसा भरती आयली, भरतेचें कितें करप, डायरेक्ट उदक सोडून दिवप। म्हणजे कितें जालें, तो खर्च वाचलो ना ट्रिटमेंटाचो, ते पयशे मागीर बोल्सांत उडोवप, तसले धंदे चलता। हें आमकां इन्फॉर्मेशन कळ्ळां, कळ्ळें? सो ते अवॉयड करपा लागून हें हांगा न्हंयच्या सायडीच्यान मुद्दाम बांदता, कळ्ळें? नाल्यार पयस वरत जाल्यार तांकां सगळें ट्रीट करचें पडना उदक आनी मागीर डिस्पोज करचें पडटलें। कितें ताका लागून हो प्लांट जो आतां प्रस्थापीत जाता पळय, कितें तुका दिसता की लिगली कितें तेंचे कडेन सगळें आसा अशें डॉक्युमेंट? सी तेणी कितें केलां, क्लियरन्स बियरन्स हेजे तेजे येता, पूण मँग्रोवजाचें तेंचे कडेन कांयच ना। मँग्रोव फॉरेस्ट तेणी कितें केलां, नाच म्हूण दिलां। पूण तुमकांय खबर आसा, तूं हांगचो तुकाय खबर आसा हांगा फॉरेस्ट आसलें, थंय सॅटेलायट इमेजीस आसा, फ्लड लायन आसा, फ्लड लायनीचें कांय बरयलें ना। सो रिपोर्ट्स तेणी सगळे कित्याक कितें गव्हर्मेंटान दिले। आतां एक बेस्ट एक्झाम्पल इज दॅट जो आतां पयर इन्स्पेक्शन रिपोर्ट नाच म्हूण सांगता, म्हळ्यार असो कसो रिपोर्ट दिलो तेणी गव्हर्मेंटान, कळ्ळें तुमकां? म्हळ्यार ऑफिसर खंय ना खंय इनवॉल्ड आसा ह्या कॉन्ट्रॅक्टरां बरोबर। तुजो डिमांड कितें आसा? म्हाजो डिमांड पयलीं सावन आमगेलो क्लियर आसा सामको डिमांड की हांगा न्ही पयस व्हरा म्हणून, न्हंयच्या सायडीच्यान दवरनाका तुमी, पयस व्हरा न्ही। आमकां कितें प्रॉब्लेम आसा? आतां शेडे तळ्या इश्यू जालो तुमकां खबर आसा, आमी टावर तळ्या भितर घालनाका, भायर घाला। सो टावर भायर घातलो प्रॉब्लेम सॉल्व। आतां होय दुसरे कडेन व्हरा न्ही तुमी, ह्या न्हंयचे मदीं कित्याक जाय तुमकां? फ्लड लायनी भितर कित्याक जाय? उदक ज्या जाग्यार भरता थंय कित्याक प्लांट जाय तुमकां? हय, म्हाजें नांव सुशांत वस। सांगपाक म्हळ्यार म्हाजें घर हे न्हंयचे कांठार, म्हाजे फाटल्यान आनी घर ना। म्हाका 40 वर्सां जालीं, 30 वर्सां तरी हांवें न्हंयच्या कांठार रान काडली। सो हांव सरकारा कडेन सगळ्यां कडेन हांव मागतां की जे न्हंयच्या कांठार लोक रावता तेंचे कडेन कन्सल्ट करचें। ताका आमी EIA म्हणटा, एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट जो आसता ते पब्लीक हियरींग घेता, ते घेवचें। कित्याक सांगपा म्हळ्यार ही जी न्हंय आसा हिंका तुमी भायली न्हंयचे कडेन कंपेर करनाका। हांगा जे सुकतेर जे उदक आसा तितूंतलो बऱ्यांतलो बरो हांगा बुडलो मनीस बुडोन बुडपी आसता बुडलो जाल्यार थळाक हात लावपाक शकना, इतलें हांकां खोलाय आसा। हितून समज फाल्यां सकाळीं समज STP जालें, हें जालें, ही जी दुयेंसां हे न्हंयच्यान जेन्ना पास जातली, हाय टायड जातली, लो टायड जातली, हांगा खासनां केल्या, व्हडणां केल्या, जी आमच्या माडाक उदक पावयताली, हितूच्यान हें सगळें वयर चडटलें सगळें। जी दुयेंसां लोकांक जमनीच्यान येतली, लोकांक कळपा सुद्दां ना खंयच्यान येयली म्हणटा ती, लोक मरतले। ताका लागून हांव चड कांय मागना, तुमी लोकां कडेन कन्सल्ट करात। फाटली पाप हांगा इवन आमचो कावन्सिलर पिंटी बाब सुद्दां आसलेलो, ताणें पयलींच म्हणलेलें ताका तो ऑर्डर कर, आनी हो जाताय ते बी ऑर्डराक। तो त्याने सुद्दां आपल्या एक्सपिरियन्साचेर म्हणलेलें हांगा पावस पडलो जाल्यार उदक वयर सरतलें, चवथीक पावस पडलो सगळें बरोवन वतलें हांगा। तशें लोकां कडेन तुमी येवन उलयात, उलोवन कन्सल्ट करात आनी मागीर बांदात। आमी ओपोज ना, आमकांय खबर आसा डेव्हलपमेंट, आमी शिकलेले भुरगे, डेव्हलपमेंट जावन सिवरेज ट्रिटमेंट येवपाकच जाय, काळाची गरज आसा। पूण जायत्या प्लेसीर बांदात, लोकां कडेन उलोवन हियरींग घेवन बांदात।
नमस्कार. आम्ही कुडचड मतदारसंघाक भितर आम्ही मुद्दम येयल्ले आसा सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट ज्या जाग्यार जाता, ज्या खाजन आनीक ज्या व्हाळाच्या न्हंयच्या धडेर जाता थंय आसा आमी पळयतात की एक कॉमन मॅन जेन्ना घर बांदता तेन्ना कॉमन मॅन घर बांदता आसतना ताका वेगवेगळे आडकाठी ज्यो आसा त्यो येता, कारण वेगवेगळे प्रोसिजर करचे पडटा आनी त्या प्रोसिजरांतल्यान तांकां फुडें वयची पडटा. पूण हे जेन्ना प्रोसिजर कोण लागू करता जाल्यार सरकारच लागू करता. पूण सरकार जेन्ना आपले स्वताचे जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना हे प्रोसिजर सगळे पूर्ण करून करता काय कितें, हो एक सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटा वयल्यान दिसून येता. कारण जेन्ना सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जेन्ना जाता ऑर्डरच्या न्हंयच्या धडेर जाता तेन्ना लोकांक विश्वासान घेवपाक जाय आसलें, लोकांक विचारपाक जाय आसलें, किंवा न्हंयचे धडेर लोक आसा त्यांची खंय तरी मिटींग घेवपाक जाय आसलें. हें खंयच जायना आसतना सरकारान आपल्या जाय तशें डिसिजन घेतलें आनी आयज हो जो प्लांट आसा तो लोकांचेर लागू केल्लो आसा. आयज जर पळयत जाल्यार ह्या हितून भितर आमी सायडीन पळयता गणपती विसर्जन स्थळ जें आसा तेंवूय जाल्लें आसा आनीक गणपती हांगा मोठ्या प्रमाणात पावयता कुडचडेचे लोक आनी तेजे सायडीन जें आसा तो सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जाता, STP प्लांट जाता. आतां गणपती जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमचो हिंदूचो आराध्य दैवत हे गणपतीक मानता, विघ्नहर्ता मानता आनी असो हे विघ्नहर्ताच्या जाग्यार जेन्ना सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट जाता, जेन्ना सिवरेज सगळी येतली हांगा स्टोर जातली आनी हांगा जेन्ना आमी पळयता सुकती आनी भरती ह्या ओर्डरच्या न्हंयक भितर जाता आनीक सुकती भरती जाल्या नंतर उदक वयर पावता. ह्या पावसाचें जें चित्र आसलें तें दाखयल्लें आसा इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान. आनी मागीर जेन्ना हे जेन्ना ट्रिटमेंट प्लांट जेन्ना सुरू जातलो तेन्ना ती वेस्ट जी आसा अपर लोवर जेन्ना जातलें तेन्ना ही घाण जी आसा ती ह्या न्हंयक येतली आनी तेजे नंतर हांगा गणपती पावोवपाचें विसर्जन स्थळ हें उरतलें काय कितें. ह्या न्हंयचे सायडीन जे घरां आसा ती घर सुरक्षीत उरतली काय कितें. ओर्डरच्या सायडीन जी आसा ती घरां आसा ती ऑलरेडी बुडपाक वयता ती उरतली काय कितें. हांगा ऑलरेडी जो व्हाळ जो आसा तो 3 मीटर हांगा कमी जाल्लो आसा आनी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटा लागून हांगा आमी पळयता मँग्रोव झाडांय हांगा डंप केल्ले आसा, थोडी कटिंगां केल्ली आसा. म्हणल्यार अशी सरासरी जी आसा आमी आदित्य देसाय जो आसा किंवा वळस आसा हिंगे आमी हें घेतलें तेंच्यांनी एकच भंय निर्माण केल्लो आसा. न्हंयची धडेर जी घरां आसा ती फाल्यां सकाळी हांगा जेन्ना ही घाण जेन्ना वयतली किंवा हांगा उदक जेन्ना स्टोर जावन चड जातलें तेन्ना घरां उरतली काय कितें, आमी खंय वचपाचें आनी गांव सोडून वचपाची परिस्थिती ही जातली हें तेणी वस्तान सांगलें आसा. आमी दुसरो पळयता जेन्ना आदित्या कडेन जेन्ना उलयले आदित्यान वेगळे गजाली हांगा सांगले आसा कशे पद्दतीन हो प्लांट हांगा प्रस्थापीत जाल्लो आसा आनीक लोकांक हानिकारक कितलो आसतलो हेंवूय तेणी सांगलें आसा. म्हणटरी प्लांट जो आसा तो काळाची गरज आसा पूण ज्या जाग्यार प्रस्थापीत जाता त्या जाग्यार न्हू थंयच्यान खंय तरी पयस व्हरपाक जाय. हे सरकारान खंय तरी पावल उखलपाक जाय तेन्नाच ह्या प्लांटाक लोक खंय तरी परमिशन दितले. आज लोकां कडेन डिस्कस करपाची अत्यंत गरज आसा आनी हो प्लांट हांगच्या हालोवपाची ही मागणी आदित्य वस तशें इतर लोकांची आसा ती केल्ली आसा. इन गोवा ती उदय देयकर कुडचडे.